बोल मारू वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊ जेरुसल्याक या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. Sorve sportum cei sofeiasu. तुमचे सोवे आसू. आयज बाग्योन फ्रांसीस शावेराची परब समोरतावन इमाऊस वाटेर आशिल्ल्या शिंसांनी आमचे शीं राव सोमया असल्या उतरांनी दिल्ल्या आमंत्रणांक पाळो दिवन जेजू तांचे शीं रावलो. देवाच्या उतराच्या मोडण्या उद्देशी तांची निबोर काळजां आनी दांपलोले दोळे उक्ते जालेत. शेकी ते जेजूक वळखूंक पावलेत. जेजून तांचे जिवितांत बरवंशाचें कील उत्पन्न केलें, जांचे उद्देशी तांचो बरवंसो नवसरलो आनी तांचीं काळजां पूर्णपणाचें जिवीत जिवंक ताणेल्ली ती शांती पावली. जरूय जेजू तांचे मदलो कडसरलो, तरूय तो उंड्याचे मोडणेंत लिपून उरलो. फ्रांसीस शावेरान लिपून आशिल्ल्या जेजूक इनाज ते लॉयलाच्या मार्गदर्शना उद्देशी पॅरीस शारान ओथमीक यामा स्पिरिच्युअल एक्सरसाइजीस वरवीं अनुभवलो. ह्या ओथमीक अनुभवा वरवीं फ्रांसिस्काच्या जिवितांत दुसऱ्यांची सेवा करूंक एक नवें उज्याचें आगतें उत्पन्न जालें. पात्रीस कोर्दे ही पवित्र सोबेची शिकवण आमकां बापायच्या मोगान जेवंक आनी बाग्योन जुजे आमकां उगडास करता की जीं कोण लिपून दिसतात तीं सोडवणेच्या इतिहासान एक मोठी भुमिका पाळटात. फ्रांसीस शावेर सदांच देवाची खुशी करूंक राजी आशिल्लो. भावार्थान देवाच्या आदारान पाटलाव केलो आनी विस्वाशीपणान क्रिस्ताक देवाचे पोरचेक परगटलो. फ्रांसीस शावेराचें काळीज मोन आपणावून क्रिस्ताचें लिपलोलें दिसणें सर्वां आनी सगळे सुवातेर अणभवूंक पाटलाव करूंक आमकां आग्रो केल्लो आसा. हीं चिंतनां मनांत आनी काळजांत बाळगून हे मिसाचे परबेन शिताबेन वांटो घेवया. ह्या मिसाचे परबेन शिताबेन वांटो घेवंक पयले सुवातेर आमी देवा मुखार फातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी सगळीं आमची ल्हान व्हड फातकाची दूख धरून देवा लागीं खालती कांय बोगसणें मागून एकाच थाळेन आमी सगळीं हांव फातकी उचारुया. हांव फातकी सोर परविदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो कोणी हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट हाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत बागेवन चनाचांक फार्मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या स्वरस्परा देवा लागीं
विनंती करातून प्रार्थून मागता आनी सोर पुरविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. Amen. Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. देवाक महिमा दिवन सगळीं आमी महिमा देवाक उचारुया. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया, सोर पुरविदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तोर वैभव पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोरवणाराची ओळख आमच्या कालाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमकां काळजान लासून आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवंक तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. जेरेमियस प्रभाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मवचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पोले, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताजेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूं तुजे सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पोले, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचें वडो कर. Soglia संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. Soglia संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. Somes लोकांनो देवाक वखाणात. सर्वोय पोरजानो सर्वेस्पराक दिनवासात. सगळ्या संवसारात वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओ चड मोगाची ताची तीर कुशी, दयाळ आमचो देव
वासणाक विस्वाशी सगळ्या संवसारात वचात शुभ वर्तमान पुरगट करात. भाग्यवंत पावलून इफेस घरांक बरयल्ल्या चिठी वेले वाचप. भाव भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचे देणे दवरला ते तुमकां पळोवचें मोन्यारपण ताणें म्हज्या हातीन केला म्हूण तुमी गोडे आयकला जातले. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयला तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. तुमी ती वाचशात तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो समजता तें तुमकां कळून येतलें. हे गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याय मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवंत दुतांक आनी परवाद्यांक ताची अदीक ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत अनुभवार्थ्यांक त्याच धीर मेळ्ळा. ते कधीच ती सांडचे जावचे नात आनी त्याच बसवण्यांत तांकांय वांटो आसा. देवाच्या पदवेचे खरेंच म्हाका फावो केल्ल्या कृपेच्या देण्यान ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जालो. देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगळ्या वोन ल्हान तो हांव. तरी आसतना हांवें नासतली क्रिस्ताची दौलत परगडचे देणे देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सभे माजार उजवाडचें काम ताणें म्हाका दिल्या. सरेस्परान देवान हो गूट काळाच्या आरंभाक थावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची अगणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सभे वरवीं सर्गीचे प्रवाद्यांक आनी अधिकाऱ्यांक कळी जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू सोम्या सवे देवान सासनाक थावन येवजिल्ली मांडावळ. ताचे सवे ताचेर भावार दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. देवाचे उतोरें. देवाचें ओडुकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाळ संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणटा सोमी. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक बी 8 जाणांक नेमले आनी आपूण बी तो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लूण मोडणीक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मोदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण तोत्राय दवरात. बोक्षे वो बोती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय नोगरान तुमी भितर सरशात जाल्यार त्या घराक शांती आसूं अशें पयलींच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर ती तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुसारो फावो. गोरांगोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयच्याय नोगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायतीत जाल्यार रस्त्यांचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूळ पुर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणूं जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोगरा परस सोदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. आनी जेजून म्हणलें, हे कोराजीन तुजें कोटा, हे बेतसायदा तुजें कोटा, तर तुमचे मोदें केल्यांत तीं विजमितां तीर आनी सिदोन गांवांनी केल्लीं जाल्यार कांबड्याचो साकोडो घालून आनी घरांत बसून तेदनाची तेदना तीं प्रायजीत करतलीं आसलीं. जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोन गांवांक तुमचे इतली कोराय जावची ना. आनी एक आफारनोमा, तूं वयर सरगार पुर्यान पावलाय म्हूण रावताय कितें? कोण पुर्यान तूं सोकला शेवटतलें. तुमचें आयकोता तो म्हजें आयकोता, तुमची बेपरवा करता तो म्हजी बेपरवा करता, आनी म्हजी बेपरवा करता तो म्हाका धाडला ताची बेपरवा करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, बागयोन फ्रांसीस शावेर ओस्तोमतेक तावन उदेंतीक आयलो. आनी ओस्तोमत आनी उदेंती मदें एक मोठी अंतर आसा. सांस्कृतीक अंतर, जिविताची चाल वागणुकेची अंतर, भाशेची अंतर, उदारगतीची अंतर. आनी तरी आसतना मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी जेन्ना बागयोत सावेराच्या जिविता वयर वाचता तेन्ना आमकां स्पश्टपणी एक दिसून येता, आनी तें म्हणल्यार 10 वर्सां फ्रांसीस शावेरान जी उदेंतीच्या शारांनी सारलीं, त्या 10 वर्सांनी ताणें भरपूर देवाच्या मोळ्यांत वावर केलो. एकचार मोग ताणें शिंपडायलो. जेजूच्या मिसावान तो बागेली जालो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, असली अंतर आसतना अशें करूंक ताका सोंपेपणां खंय मेवलीं काय? दुबावरीत आयच्या परबेचो विशय, जें मागणें सोमिया म्हजेशी राव, आमचीशी राव, जें दोग एमावस गेल्ल्या शिसांनी केल्लें तें मागणें दुबावरीत फ्रांसीस शावेराच्या जिबेर परत परत गळटालें. आनी जेजूशी राव म्हणून
एके भाशेन जेजू मोजेशी राव म्हणून ताणें जेजूक मागणें केलें आनी जेजू दुबावेरें ताचेशी रावलो आनी तो जेजूक चिटकोन रावलो आनी जेजू तो चिटकोन रावन आनी जेजू ताचेशी रावन ताणें सगल्या आडकोडींक फुडो केलो, सगळे खोटिनायक फुडो केलो आनी अशे तरेन देवाची बरी खबर तो परगोटीत गेलो. ताका जायत्यो खोटिंग्यो आसल्यो, त्रास आसले, पूण जेजू ताचे सोबे आसलो देखून जेजून ताका गोठाय मेळटाली आनी तेच गोठायेन तो जेजूच्या वावरांत सहभागी जालो. जेजूच्या वावरांत ताणें आपले हात बोट लावन मोयपास एकचार शिंपडायलो. आयची वाचपा मोगाच्या भयणी बाबांनो, हाचेरूच आमकां नियाळ करूंक आपयता. जेन्ना जेजू आमचे सोबे आसता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितेंय घडों येता, कसल्याय आडकुणीचेर आमी जैत दवरूंक येता. पयल्या वाचपान आमी आयकलां जेरेमायसा विशीं. देव जेरेमायसाक आपयता आनी जेरेमायस म्हणटा, सायबा म्हजे कडेन अशें घडचें ना, म्हज्यान उलोवंक जायना, हांव कसो म्हूण तुजे पोरजेक तुजें उतर परगोडटलो. आनी देव ताका म्हणटा, जेरेमायस तुजे सोबें घडोना म्हणूं नाका, तुजेशी उलोवंक जायना म्हणू नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. आनी जो मेरेन हांव तुज्या सांगाताक आसा तुवें भिवची कसलीच गरज ना. तुज्या तोंडांत कसलीं उतरां घालचीं आसात ती हांव घालतलो, तूं फकत म्हजें आत्यार जातलो. आनी आमी जाणा मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेरेमायसाचें पुस्तक वाचल्यार आमी जाणा कशे तरेन जेरेमायस आपल्या जिवितांत उतरां करण्या वरवीं ह्या देवाच्या वावरांत सहभागिली जालो. कशे तरेन ताणें ओनितीचेर निशेध मारलो, कशे तरेन ताणें भावपण एकचार आपले पोरचे मदें शिंपडायलो. शुभ वर्तमानां आयकता हांव जेजू 72 जाणांक पाठयता आनी तांकां पाठयतना सांगता, तुमच्या हातांनी तुमी कांयच घेवन वेचें न्हय, रित्या हातांनी वेचें, कित्याक तुमकां कितें जाय त्या वेळार हांव तें तुमकां दितलो आनी तुमी भिवची गरज ना, कित्याक हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी जाणा भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत, जेरेमायसाच्या जिवितांत आनी ह्या 72 शिसांच्या जिवितांत जेजू आसलो. जेजूक ती चिटकून रावली आनी देखूनच आपल्या जिवितांत खूब फळादीक ती जावंक पावली. खरेपणी मोगाच्या भयणी बाबांनो, ही उतरां सोमया मोजेशी राव, ही उतरां जावन आसात लुकाच्या शिव वर्तमानांतलीं. जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणा उपरांत जे दोगशीस इमाउस वेताले ते सगळे निराशी आसले कित्याक जेजू तांकां दिसलें आतां आमचे सोडलो, कोडसरून गेलो, आतां जेजू आमचे सगळे आसचो ना, हे निराशीपण ते भोगताले. आनी तेन्ना जेजू तांचेशी आयलो आनी तांकां एके भाशेन परत धीर दिलें. आनी आमी जाणा उपरांत जेन्ना ते जेजू तांचे कोडसरलो उंडो मोडल्या उपरांत ते जेजूक वळखले आनी ताणें अशें म्हणलें, आमचीं काळजां तो आमचेशी उलयताना लासताली न्हय, उलपताली न्हय. ओय मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेन्ना जेजू आमचे सोबे आसतलो, जेन्ना आमी जेजूक चिडकून रावतले तेन्ना आमची काळजां लासतलीं, आमची काळजां उलपतलीं. लासतलीं कित्यान? देवाच्या मोगान, लासतलीं पेल्याच्या मोगान, लासतलीं दुसऱ्याचे सेवे चाकरेच्या मनान, लासतलीं देवाच्या वावरांत सहभागिली जावंक, लासतलीं एकामेका सोबे एकचार मोग भावपण शिंपडावंक. आज मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराची परब करूंक हांगासर एकटोले हांव. पोरबेच्या मिसांत वांटो घेतलो म्हणून पुरो ना. जरी तर आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दितले जाल्यार भाग्योन फ्रांसीस शावेरा जिवीत आमचें करूंक गरजेचें. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिबेर ताच्या ओंठार जे मागणें वाचतालें तेंच मागणें आमच्या ओंठार आमी दवरूंक गरजेचें. सोमया म्हजेशी राव. आनी जरी तर सोमी तुजेशी रावतलो दुबाव वेरेत, सोमी तुजेशी रावतलो दुबाव वेरेत, पूण जरी तूं सोम्यान चिटकून रावशी जाल्यार फ्रांसीस शावेरा परी, जेरेमायसा परी, शिसां परी तुजें जिवीत फळादीक जातलें. तूं तुज्या जिवितांत भरपूर फळां उत्पन्न करूंक पावतलोय. अशेंच करूंक ह्या मिसांत वांटो घेतना जण एकल्याक भाग्योन फ्रांसीस शावेरा उदेरी देवाचो आदार आनी बळ मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो बाबा तुचारतना एकाच तळेन आमी सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पुर्विदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं सोबलो आंकवार मरी तांचो जल्मलो
पोंचला ताणें कोश्ट सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो तांकां पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर्वोपकार बापाच्या उजव्याक बसला तो तांची मेल्यांची मनसुबे करून घेतलो सौमांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकताल पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आनी ह्या वेळार थोडीशी मागणी आमी बापाक उबारुया भोव करून आमचे पासत मागुया बागेन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या वावरांत देवाच्या मिसांत सहभागी जावंक आनी आमच्या उतरां कुरण्या वरवीं मोग मोयपास एकचार शिंपडावंक. आमच्या पाप साहेबाक बिस्माक आनी सगळ्या यज्ञिकांक पवित्र आत्म्याचे सुफुर्तेन तांणी सगळ्या संवसाराक क्रिस्ताचो गूट परगटतना बागेंत फ्रांसीस सावेरा भाशेन एकचार सौभाग्यलीपण आनी मिसांग जेतले आनी विचारतले गोवाई आनी दूत ते जावंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजकीय पक्षांनी भारताच्या संविधानान दिलेल्या हक्का प्रमाणे वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकांक आपलो धर्म उच्चारूंक जियोंक आनी परगटूंक सगळो आदार आनी सहकार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बागेंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचो खोल अणभव घेवन आमी आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा दिल्ल्यो भासावण्यो विश्वासीपणान पाळून जेजूचे उबेवंत गोवाय जावं आनी एकचारांत सौभाग्यलीपणांत मिसांव जिवंक आमचेशी राव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी जेजूच्या येण्याक तयारी करतना सगळीं देवाचे मोगाचे काकलुतीक उक्ती रावंक आनी उपरासतल्या सगळ्या आडकोळ्यांक जेजूच्या एकचारान आनी एकामेकाच्या सौभाग्यलीपणान फुडो करूंक आमचेची राव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. स्वर्गीच्या बापा जेजूच्या नांवान थोडीशी मागणी आमी उबारल्यांत आमचे पासत संवसारा पासत आमी मागलां किरीत भाशेन ह्या परबेच्या मिसा वरवीं आमकां तुजो आदार बोळडी बागेन फ्रांसीस शावेर जे परी तुज्या मिसावांत बागेली जालो बागेली जालो आपल्या उतरा कुरण्या वरवीं एकचार मोग शिंपडायलो तशेंच आमी करूंक आमकां तुजो आदार बोळडी आमी मागता आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. तेणी आमची भेटूंक हाडटा आमची काळजां तातूंत घालता आमची मोना तूं कोरपिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता गोवा उंडो आल्तार हाडटा दाकाचो रोस समोर पिता आमचे सुख दूख सोरबे जोयता मानून घे म्हूण विनोद करता आमचो उंडो बदलतलो जेजूची कूड तो जातलो आमकां परतून तो मेळटलो जेजू आमचे काणसातलो. म्हज्या भयणी भावानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोरविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा सर्व मनशाच्या तारोका
आम्हा मनशां पासत कुर्सार मरून परून जिवंत जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पितांव. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक बाग्योन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरां तशेंच जिणेचे चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागतांव. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारतांव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासनाच्या देवा सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dolbaraco survespor tu. Surgani संसार बोलत जवय बोवान, उसर्गी तुका जोय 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 जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उसर्गी तुका जोय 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 जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. थंयच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट आमी पोर गुटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खातांव आनी हे काशींतलें पियेतांव. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटांव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी परून जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कुडान रगत शेवताल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या यादनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. परत जिवंतपणाचो बरोबास धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन दोरंदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या Jezu vorbi, त्या Jezu sangata, त्या Jezu tai. Povitratmiacia ec ponana sor podvidar bapa, sor mondonani voi votuca, sasna cha sasna. Amen. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजून शिकयलें मागणें म्हणून सगल्या एकाच तळ्यान बापाक उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्व नरा जेजू क्रिस्ताचेण्याक आमी बोरमाशान त्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुझी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तो तुज्या दोरमतांक म्हणलें नासतो आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूंच तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कठेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कठेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कठेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, हो जावन आसा जेजू. बागेन फ्रांसीस शावेराशी तो रावलो आनी बागेन फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत फळादीक केलें. आज ओच जेजू म्हज्या तुज्या काळजांत रावूंक येता आनी अशे तरेन ताच्या बळान ताच्या आदारान आमी ताच्या वावरांत सहभागिली जावन एकचार मोग पावपण शिपडावंक आमकां आदार बळ जावंक तो ह्या वेळार म्हज्या तुज्या काळजांत येता. ह्या जेजूक शेवंक एकठोल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मागता सगळ्यांत उबीच रावंक. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणेंच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत मागता रोखडेंच बसूंक, कित्याक कोणाक कुमन्यांव मेवला तें आमकां गमून येवपाक आदाराचें जाता. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive Holy Communion. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े हो. Jesus ove ami sogli atmya vorvi ami sogli Baba mukarami ami sogli
जेजू आमचो व्हडलो भाव, आमी सगळीं एक, ताचो बापूय आमचो बाप, आमी सगळीं एक, ताचो आत्मो आमचो प्राण, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक, आत्मो दिला जोड एकल्याक, आमी सगळीं एक, ताची देणी वेगवेगळी, आमी सगळीं एक, सगळ्यांक रोपणे जेजूचे, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक, आमी सगळीं एक. आमी आमचे दोळे बंद करुया. आमचेशी राव सोम्या. ह्या उण्या मोडणींत आमी वांटो घेतला. जेजू आमच्या काळजांत आयला. ह्या जेजूक आमी अणभवया. आमचेशी राव ह्या आमच्या काळजांतलो उद्गार ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी उद्गारला. सोम्या आमचेशी तूं राव. सान फ्रांसीस शावेरान तुका अणभवलो, तुका गोवाय दिली. आमचे भितर आसलोल्या जेजू आमी गोवाय दिवया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयोन फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाचो मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे वसले उर्बेवंत दरून परगोटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपसय. आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तसलें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. ह्या परबेच्या मिसाचो इजमान आनी देवाच्या उतराची मोडणी केलेल्या पाद्री कॅल्विन मंतेरो हाका आमचे दिनवास. गायोनांतल्यान मिसाक उमेदीन वांटो घेवंक आमकां आदार करतल्या जोविता आनी ताच्या सांगात्याक आमचे दिनवास. उपकार करता मिसा उपरांत तुमी माटवांतलीं भायर सरतना कोदेलां हालोवची न्हय. कोदेलां मदें सुवात सोडलेली आसा ती तुमी सांबाळची. तुमकां सगल्यांक बाजिलिकाचे रैतोर पाद्र पत्रिशो तशेंच म्हज्या नांवान तशें हांगा जमलेल्या पाद्रींच्या नांवान काळजांतावन बागवेन फ्रांसीस शावेराची उनोनीत परब आवडेता. निमाणो आशिर्वाद घेवन सगळे आमी मान बागुया.
सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं देवाचो एकलोच पूत आमचे मदीं आयलो म्हूण तुमी सत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात ताच्या येण्याच्या पोरजोडान सोर परविदार आनी काकूतसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं आमेन ह्या जिवितान तूं तुमकां बावार्थान तो तुमकां बावार्थान तीर बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेंत आनी सुळसुडीत करूं आमेन आमचो सोरवणार मनशा स्वयं घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोषान भरल्यांत तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं आमेन आनी सोर परविदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचें सवें सदांच आसूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान एकचारान आनी देवाच्या मोळ्यांत देवाच्या मिसावांत सहभागिली जावंक तुमकां पाठयता देवाचे व्हड उपकार San Francisco Vera Vodakura Radi samcia moga La stolia Besaugal saiba Desar amcia सांभाळून आमकां गोपात तुज्या बेसांगाल सायबा देसार गोंयच्या सांभाळून आमकां गोपात तुज्या माटवांतली भायर सरतना विनवती करता गर्दी करची न्हय सुसेगाद भायर सरचें